वाट चलुया देवा दर्शन घेऊ चिरू झाल्या पावलार पावल मारू वाट चलुया देवा दर्शन घेऊ चिरू झाल्या Jerusalesha deva bosice takaca mitui miru gospace Jerusalesha deva bosice takaca mitui miru gospace Paular palmaru vatu coluia deva doshogiu Jerusalem Paular palmaru vatu coluia deva doshogiu Jerusalem बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आसलो जो आसा आणि सदांकाल आसतलो ते देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. भाव म्हणून सगळ्यांक तुमकां हे सकाळच्या दिसाक मागीर मोगाचो येवकार आयच्या मिसाची इंतेसांवां पावल डिसोजा हे आमचे भाव पासत आमी मागता तशेंच आग्नेल फेर्नांदीस हे आमचे भाव पासत तांकां सुर्गीच्या बापान आपले शांतींत आपले विसवांत घेवंक मागतना आमचो भाव थॉमस आनी ताची गोरखान मेर्सीस आपलो काजराचो वर्शीक दीस पाळटात तांकां देवान किरीत भलायकी दिवंक आपल्या लग्नीक जिविताची यात्रा फुडें व्हरूंक आदार मागुया. तशेंच आज वाडदीस समारंभात तांचे पासत मागतना सिस्टर जुआनिता आमच्या ऑक्झिलियम कॉन्व्हेंटाची सुपिरियर तिचो आज वाडदीस. तशेंच आमची भयण एनी मिनेझीस एनी फेर्नांडीस आनी एंड्रिया आल्मेदा तांचे पासत मागुया तांकां देवान कुडियत्म्याची भरपूर भलायकी फावो जावं. ही पिळेचेर आमी झुजतना जायतीं आमचीं भाव भयणां मरून गेल्यात. कालच्या दिसाक 6 जाणां मेल्यात. आमकां सगल्यांक देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी पिळा नियंत्रणा खाला येवंक आमी कोतकोत्यान हे मिसान सुर्गीचे आमचे आवयक सायबीन मायक पेरपेसू साहेब मायक फुडें घालून मागुया आनी पवित्र रितीन बरे भशेन वांटो घेवंक आमी पातकी असोक्त म्हूण ओळखून देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर्बोद्वेदा देवाक आनी तुमकां भावांनो म्हजो गुन्यांव विचारूंक सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत भाग्यवन सदांच वार मरीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर्पद्वेदार देव आमची काकलूत करूं सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर विसाका कुतकोर विसाका कुतकोर सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर. प्रार्थुया. सोर्पद्वेदार आनी सासणेचे देवा स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दुयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. आमी मागता आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक.
सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. दाविदाक सावलुशी हाडटोच ताणें सावलूक म्हणलें, ह्या फिलिस्तीकारांक लागून कोणेच आंग काडचें न्हय. तुजो सेवक ह्या फिलिस्तीकारा कडेन लढाई करूंक वेतलो. पूण सावलून दाविदाक जबाब दिलो, त्या फिलिस्तीकारा कडेन लढाई करूंक तुज्यान जावचें ना. तूं अजून एक भुरगो आनी तो भुरगेपणार जावन एक झुजारी. पूण दाविदान म्हणलें, शिवाच्या आनी वाशेलाच्या चोपक्यांतलो जाणें म्हाका वाटायला तोच सर्वेस्पोर ह्या फिलिस्तीकारांक हाडटलो, म्हाका वाटायतलो. तेन्ना सावलून दाविदाक म्हणलें, वच आनी सर्वेस्पोर तुजें सवें आसूं. ताणें आपल्या हातांत एक दांडो घेतलो आनी नदीचे देगेले बरे सुळसुळीत 5 फातर घेवन ते आपले गोवळ्याच्या पोतयेंत घाले आनी आपल्या हातांत गोफीण दवरून तो त्या फिलिस्तीकारा कडेन लढाई करूंक गेलो. तेच पोरी फिलिस्तीकार दाविदाशी येत रावलो. ताचे फुडें एक दाळ दवरपी चलतालो. दाविदाक देखतोच फिलिस्तीकारान ताची बेपरवा केली, कित्याक तो एक तरणाटो आसलो, मोजूर कुडीचो आनी सोबीत रुपाचो. फिलिस्तीकारान दाविदाक म्हणलें, एक दांडो घेवन म्हजेशी येवंक हांव एक सुणेशें दिसलें कितें तुका. आनी आपल्या देवाक उलो मारून फिलिस्तीकारान दाविदाचेर शिराप घालो आनी मागीर दाविदाक म्हणलें, ये म्हजेशी आनी तुजें मांस करून तें हांव वाऱ्यावेल्या सुकण्याक आनी मैदानावेल्या जनावरांक खावंक दितलो. तेन्ना दाविदान त्या फिलिस्तीकाराक म्हणलें, तूं म्हजेशी तलवार भालो आनी बाण घेवन आयलाय, पूण हांव तुजेशी दोलबाराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयलां. इस्रायेलाच्या फौजांचो देव तो, ताका तुवें अपमान केलाय. आयज सर्वेस्पोर तुका म्हज्या हातांत करतलो आनी हांव तुजो जीव काडटलो आनी तुजी गोमटी कातरून आजूच तुजें मोदें आनी सगल्या फिलिस्तीकारांची मोडी वाऱ्यावेल्या सुकण्याक आनी जमनीवेल्या जनावरांक दितलो. आनी हे भाशेन इस्रायेलांत एक देव आसा म्हूण सगळे प्रितुमेक गमून येतले. आनी सर्वेस्पोर तलवारी ना म्हूण भाल्यान जैत दिना म्हूण हांगा एकवटल्या सगल्या लोकांक गमतलें. कित्याक सर्वेस्पोर झुजाचो धोनी आनी तो तुमकां आमच्या हातांत घालतलो. तेन्ना तो फिलिस्तीकार दाविदाचेर लढाई करूंक मातसो फुडें सरलो. तेन्ना दाविदान फिलिस्तीकाराची फौज आसली थंय त्या फिलिस्तीकारांक कुड्डो केलो. मागीर पोतयेंत हात घालून एक फातर काडलो आनी तो आपले गोफिणींत घालून मारलो. तो सारको फिलिस्तीकाराचे तकलेर बसलो आनी ताच्या कोपेलार रोमलो. फिलिस्तीकार जमनीर आपटलो. हे पोरी गोफीण आनी फातर घेवन दाविदान फिलिस्तीकाराचेर जैत व्हेलें आनी ताका जमनीर शेवटून मारलो. दाविदाच्या हातांत एक तलवार पर्यान नासली. तेन्ना दावीद धांवून गेलो आनी फिलिस्तीकाराचेर उबो रावलो आनी ताचेच पोतयेंतली तलवार भायर काडून ताणें ताचो जीव काडलो आनी ताची तकलीच कातरून उडयली. आपलो फुडारी मेलोलो पळोवन सगळे फिलिस्तीकार पळोवन गेले. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडूकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी.
सर्वेस्पोर मोचें खोडप हांव ताका वाकाणटां. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पोर मोचें खोडप हांव ताका वाकाणटां. सर्वेस्पोर मोचें खोडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता. म्हजीं बोटां लढायेक आयती करता. जबाब. सर्वेस्पोर मोचें खोडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोग, दाळ म्हजो, शेरोण म्हजें, राष्ट्राक तो म्हजे आदीन करता. जबाब. सर्वेस्पोर मोचें खोडप हांव ताका वाकाणटां. तुज्या मानाक देवा नवें गीत रचून गायता. दाद दाराचे किन्नोरीचेर तुजी किर्ती गाजयता. तूंच राजाक जैत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवाल्लाय. जबाब. सर्वेस्पोर मोचें खोडप हांव ताका वाकाणटां. उद्गार. Soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा. जेजू स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगोडटालो आनी सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो. Soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानान भितर सरलो. हाताक आर जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दिसा तो ते मनशाक बरो करीत गाय म्हूण ते ताका पळयोवन आसले. हाताक आर जाल्ल्याक जेजून म्हळें, मोदेकोत येवन उबो राव. मागीर तांकां विचारलें, सोनवारा दीस बरें करूं येता की वायट? जीव वाटावं येता वो काडूं येता? पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांचे काळजाचे कुड्डेपणा विशीं कोणती बरीच जावन ताणें ते मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तरी फारिजेव भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका ना करचो ते विशीं हेरोदीच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडोच ताचेर आड गुणमेल करूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता. भयणी भावनो, आयचे वाचपांनी आमकां एक खेरीत संदेश मेळटा. पयले वाचपांत फातोर धाकटुलो चुणचुणीत फातोर घेता दावीद आनी फिलिस्तीकाराक मारता. जबाबांत आमकां मेळटा, सर्वेस्पोर म्हजें खोडप. म्हाका कोणाचीच भिरांत ना. दाविदाक ताणें जैत दिलें. आनी शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा, फातरा पुरी गोट जाल्ली फारिजेवांची काळजां. हार्डन्ड हार्ट्स ऑफ द फॅरिजीज. पयले सुवातेर दाविदाक देव जैत दिता. दावीद म्हणटा फिलिस्तीकाराक, हांव येता दोलबारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान. ताणें म्हाका
शिवांच्या आनी वांशलाच्या तोंडांतलो सांबाळला. हांव एक मेंढरां राखणो, हांव ताच्या नांवान येता, तो जोईत दितलो. दाविदाचें जिवीत सर्वेस्पराच्या गोट रोंबलेलें आसलें. इट वॉज रुटेड इन गॉड. देवांत आसलें, देखून देव ताका जोईत दिता. तोच म्हाका जोईत दितलो, दावीद फिलिस्तीकाराक सांगता. आनी हें जोईत सर्वेस्पराचें, कित्याक दावीद एक गोपणीचो फातर घेवन सर्वेस्पराच्या नांवान ताका मारून उडयता. देखूनच आमचो जबाब सर्वेस्पर मोजें खोडप. मोजें खोडप. भाव भयणीनो, जेन्ना देव आमचे बरोबर आसा आनी आमी देवाक आमचें खोडप म्हूण ओळखून घेता, तोच सगळे तरेच्या आकांतांतली आमकां निवारता. ताका मात दाविदा भशेन आमी आमचें खोडप करूंक जाय आनी आमचें जिवीत ताचेर आसूंक जाय. शुभ वर्तमानांत आमी पळयता द हार्डन हार्ट्स ऑफ फॅरिजीज. ते निबोर काळजाचे आसले, निबोर काळजाचे. आनी सोनवारा दिसाक एका आर जाल्ल्या आपल्या भावाक बरो केल्लो तांकां नाका आसलो. सोनवारा दीस जेजू हे आर जाल्ल्याक बरो कोत्ता जाल्यार पडोवंक ते सोदताले. एक दुयेंत आसा, तो मनीस बरो जालो जाल्यार तांकां संतोश भोगूंक जाय आसता. तोवूय तांचे बरोबर जुदेव, देखून तो देवस्थानांत आयिल्लो आनी ताका आर जाल्ली. पिडेंत आसलो जेजू. ताका बरो कुत्ता की ना ते चेडून पळयतले, कित्याक तांचे काळजाची दारुणाय. देखून जेजूक तांचे काळजाची दारुणाय पळोवन राग येता. भाव भयणीनो, जायते फावटी आमची वागणूक अशीच कितें जाता न्हय, एकामेका सोबे, आमचे सांगती भाव भयणां सोबे. धर्मशास्त्री आनी फारिजेवां भाशेन हार्डन्ड आमी एकामेकाक बोगसूंक समजूंक तयार आसना. फारिजेव ताका जोरूंक सोदतात. सोनवारा दिसाक एका आर जाल्ल्या मनशाक तो बरो कुत्ता उना तें पळोवंक. आनी देखून जेजू ताका म्हणटा तुजो हात सोड, तो बरो जालो. फारिजेवांक धर्मशास्त्र्यांक कायदे प्रमाणे दिसता जेजून सोनवार मोडलो. ते मनीसपण विसरतात. हे मनशाक आर जाल्ल्याक कोण दितलो? फक्त देव दितलो, दया काकूत. आनी काकूत आनी हें बरेंपण हो मनीस जेजू कडल्यान घेता. भाव भयणीनो, आयज आमी घरा वयता आसतना उडकून घेवया. आमचीं काळजां जायते फावटी दारून जातात. जायते फावटी आमचें मन आनी आमचीं उतरां बुऱ्यान दुसऱ्याक दुखयता तसलीं जातात. वी बिकम हार्डन्ड. लेट्स मेक गॉड द सेंटर ऑफ आवर लायफ्स. आमच्या जिविताचो केंद्र देव, तो आमच्या जिविताचें खोडप. आनी तो आमच्या जिविताचें खोडप जाल्यार आमचीं काळजां ताचे सारकी जावंक जाय, दोयाळ मोवाळ, बरेपणान भरलेली. हो संदेश भाव भयणीनो आयची वाचपां आमकां दितात. दाविदाचेर नजर मारुया. तो आपल्या नांवान न्हय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता आनी सर्वेस्पर ताका जोईत दिता. आनी जेन्ना आमचें जिवीत सगळें देवा सांगाताक चलता, सगळें तोच आमच्या बऱ्याक वावुरता. तर फारिजेवा भशेन न्हय, जेजू भशेन आमची काळजां दोयाळ मोवाळ काकूटसार जावंक आयचे मिसांत कृपा आनी घोटाय मागुया. भेटून एक आमी गायन गावया. सर्वेस्परा देवा
C32 पान 42 C32 पेज 42. Sorvesvara deva svigargo Yedene ya soria uriace Ibetu kamanda oshiko Ebede dal suku kamche Yadni kovidruda बहिणी भावांनो, आमचे बलिदान पदवीदार देव बापाक मानतात असले जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेश्वरा, जितली पावटी आमी बुलीचो उगडास धरून समारंभ करता तितलेय पावटी आमचे सडवणीचो वावर तूं चलयताय. देखून हे पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमचे सुम्या जेजूची नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमची सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमचे देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवीधर आनी शासनाचे देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगुट्टा. थीर भरवशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक आमी ओतरेकता. देखून आतां दिवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उतारता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात, म्हजे रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक करोराचें रगत पातकेचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगुटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीप्रिय उगडास करता. अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काव सुखास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे ब्रिदुमीचे विसालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या अगोवणी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनू जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें पडचडीत मुखामळ पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां दुवांची तांच्या कुटुंबाची आमच्या जणेक एकल्याची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई बायग्योन झुजे तेज्या बोतीच्या संगाती बायग्योन दोन दोतां आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाप्पा सोर बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. भणी बांदू जेजूक आमचे काळजान घेवचो वेळो. जेजू सगळ्यां थंय दयाळ मोहाळ काकूचार आसलो. भू करून गरजेक सांपडलेल्यांक पिडीवंतां सगळे ताची दयाळाय व्हांवताली. आज ताका आमची काळजान घेवन आमी आमची काळीज निबर आसा, आमची काळीज कळपा भाशेन आसा. आमी ताचे भाशेन दयाळ मोहाळ जावंक बरेपण शिंपडावपी जावंक दया काकूत दुसऱ्यांक दिवंक दयाळ मोहाळ काळजाची जावंक ताणें शिकयलेल्या मागणेंतल्यान बापाक उलो मारून आदार मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका. सर्वेश्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजे संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो विशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सोराखांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन पुतांक बळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बोर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूट चलयता सासणेच्या ससनांक. जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप हे देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती. येदाची जेवणां दादा वांटून घेतिली आमी सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावुया. तुका आमची गरज. D40 571 D43 पेज 71. तुका आमची गरज.
세상에 도시 아미 누가 엄지 걸어 예수 서로 나라 도그에서 세상에 도시 아미 누가 प्रार्थूया. देवा आमचे बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उण्यान दादोशी केलें, तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक आमची मोनां आनी काळजां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या मोगान भर. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूची नांवी. बांबडीनो फाल्यां सांजे 6:30 ते 7:30 पर्यंत पवित्र वर आसतलें आमचे इगोर्जींत. देवाक दिन वासूंक ताच्या सगळे देणे पासत आनी आमचे जे डिप्लोमान घेतले तांचे पासत किरीत देवान तांकां आपल्या उतराचो मोग दिवंक. फाल्यां 6:30 ते 7:30 आयतारा दिसाक आमचो बिश्प साहेब आमचे इगोर्जींत येता आमकां आमचे डिप्लोमा वांटूंक. मीस जातलें बिश्पा सांगताक सकाळीं 10 वरांचेर. हे मिसान दुसऱ्यांनी वांटूक घेवं येता. दुसऱ्यांच्यानूय आमचे गांवची भाव भयणां 10 वरांचेर मिसान तांच्यांनी वांटूक घेवं येता. सर्वेश पौर तुमची सवय आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Perpetuum